पवित्र कुसाचे कुरिये न्यूयर आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मातुले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे नावे सोत म्हणता देवाक सोर पदवीदार बापा स्वर्गार आनी पृथ्वीच्या रचणारा आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या समिया तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरवें सांबाळलो आंकवार मारयेंताय जल्मलो पोंस पिलातांत आनी कोस सोंसले ताका क्रुसार जोडलो तो मेलो ताका निकिपिलो तो मेल्ल्या मध्ये देंवलो तिसरे दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो स्वर्गात चडलो सोर पवित्र देवाच्या उजव्याक बसला थंय तांची आयिल्ल्यांची मुजबी करूंक येतलो सोत मानता पवित्र आत्म्याक कातोलीक पवित्र सुबेक भक्ताचो एकठार पातकाचे भोगसणे कुडीचें जीवनपण सासणाचें जिवीत आमेन. आमचे बापा स्वर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुझें राज आमकां येवंक तुजी कशी स्वर्गा जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमची चुकलेल्यांक बक्षिता तशीच आमची पातकां बुगोस आनी आमकां तालनीन पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नोमान मुरये कृपेन बोलले सर्वेस पोच थंय आसा ओस्तऱ्या मोदें तूं सोदव आनी सोदव तुजो पूत जेजू. भगवती मरी देवाचे माये आमच्या पापा खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नोमान मुरये कृपेन बोलले सर्वेस पोच थंय आसा ओस्तऱ्या मोदें तूं सोदव आनी सोदव तुजो पूत जेजू. भगवती मरी देवाचे माये आमच्या पापा खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नोमान मुरये कृपेन बोलले सर्वेस पोच थंय आसा ओस्तऱ्या मोदें तूं सोदव आनी सोदव तुजो पूत जेजू. भगवती मरी देवाचे माये आमच्या पापा खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आतां आनी सदां सदां काल आमेन. सदोसाचो मिस्तेर पयलो मिस्तेर बोड्या गाबल्यान आंकवान मरयेक खबर दिली की देवाचो पूत तिचे कुसवेन येतलो म्हूण आनी पवित्र आत्म्याचे कृपेन ती गोडबेज जाली. आमचा बापा स्वर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुझें राज आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरायस आयज आमकां दी आनी आमी आमची चुकलेल्यांक बक्षिता तशीच आमची पातकां बुगोस आनी आमकां तालनीन पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मेरे कृपेन बोलले सर्वेस पोच थंय आसा ओस्तऱ्या मोदें तूं सोदव आनी सोदव तुजो पूत जेजू. भगवंती मरी देवाचे माये आमच्या पापया खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मेरे कृपेन बोलले सर्वेस पोच थंय आसा ओस्तऱ्या मोदें तूं सोदव आनी सोदव तुजो पूत जेजू. भगवंती मरी देवाचे माये आमच्या पापया खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मेरे कृपेन बोलले सर्वेस पोच थंय आसा ओस्तऱ्या मोदें तूं सोदव आनी सोदव तुजो पूत जेजू. भगवंती मरी देवाचे माये आमच्या पापया खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मेरे कृपेन बोलले सर्वेस पोच थंय आसा ओस्तऱ्या मोदें तूं सोदव आनी सोदव तुजो पूत जेजू. भगवंती मरी देवाचे माये आमच्या पापया खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मेरे कृपेन बोलले सर्वेस पोच थंय आसा ओस्तऱ्या मोदें तूं सोदव आनी सोदव तुजो पूत जेजू. भगवंती मरी देवाचे माये आमच्या पापया खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मेरे कृपेन बोलले सर्वेस पोच थंय आसा ओस्तऱ्या मोदें तूं सोदव आनी सोदव तुजो पूत जेजू. भगवती मरी देवाचे माये आमच्या पापया खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मेरे कृपेन बोलले सर्वेस पोच थंय आसा ओस्तऱ्या मोदें तूं सोदव आनी सोदव तुजो पूत जेजू. भगवंती मरी देवाचे माये आमच्या पापया खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मेरे कृपेन बोलले सर्वेस पोच थंय आसा ओस्तऱ्या मोदें तूं सोदव आनी सोदव तुजो पूत जेजू. भगवंती मरी देवाचे माये आमच्या पापया खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मेरे कृपेन बोलले सर्वेस पोच थंय आसा ओस्तऱ्या मोदें तूं सोदव आनी सोदव तुजो पूत जेजू. भगवंती मरी देवाचे माये आमच्या पापया खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन.
नमान मेरे कृपेन बोलले सर्वेस पोचतायसा उस्तऱ्यामध्ये तू सुदो आणि सुदो तुझा पूजेसो भाग्यंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापिया हाती विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्रात्म्या आदी आदी आता आता आणि आणि सदा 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 काल काल आमेन. आमेन. आमच्या ओ माझ्या जेसूस बोगोस आमकां निवार आमकां एमकाराच्या औषधातली वर स्वर्गा सगल्या आत्म्यांक भोव करून चड गरज आसलेल्या तुझ्याच गोपान माये आमकां बाळगून दवर. तुझ्याच गोपान माये आमकां बाळगून दवर. दुसरो मिस्टर आंकवान मारिया गोडबेस आसतना सांता इजाबेल आपल्या मावशे भयणीक भेट करूंक गेली आनी तिचे थंय 3 म्हयने रावली. आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुझें राज आमकां येवंक तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपतो गिरायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां मुगोस आनी आमकां तारलेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरलेली सर्वेस पोचताय आसा उस्तऱ्यामध्ये तू सोदो आणि सोदो तुझो पूत जेजू. भाग्यवंत मरे देवाचे माये आम्हा पाप्या खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेली सर्वेस पोचताय आसा उस्तऱ्यामध्ये तू सोदो आणि सोदो तुझो पूत जेजू. भाग्यवंत मरे देवाचे माये आम्हा पाप्या खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेली सर्वेस पोचताय आसा उस्तऱ्यामध्ये तू सोदो आणि सोदो तुझो पूत जेजू. भाग्यवंत मरे देवाचे माये आम्हा पाप्या खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेली सर्वेस पोचताय आसा उस्तऱ्यामध्ये तू सोदो आणि सोदो तुझो पूत जेजू. भाग्यवंत मरे देवाचे माये आम्हा पाप्या खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेली सर्वेस पोचताय आसा उस्तऱ्यामध्ये तू सोदो आणि सोदो तुझो पूत जेजू. भाग्यवंत मरे देवाचे माये आम्हा पाप्या खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेली सर्वेस पोचताय आसा उस्तऱ्यामध्ये तू सोदो आणि सोदो तुझो पूत जेजू. भाग्यवंत मरे देवाचे माये आम्हा पाप्या खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेली सर्वेस पोचताय आसा उस्तऱ्यामध्ये तू सोदो आणि सोदो तुझो पूत जेजू. भाग्यवंत मरे देवाचे माये आम्हा पाप्या खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेली सर्वेस पोचताय आसा उस्तऱ्यामध्ये तू सोदो आणि सोदो तुझो पूत जेजू. भाग्यवंत मरे देवाचे माये आम्हा पाप्या खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेली सर्वेस पोचताय आसा उस्तऱ्यामध्ये तू सोदो आणि सोदो तुझो पूत जेजू. भाग्यवंत मरे देवाचे माये आम्हा पाप्या खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेली सर्वेस पोचताय आसा उस्तऱ्यामध्ये तू सोदो आणि सोदो तुझो पूत जेजू. भाग्यवंत मरे देवाचे माये आम्हा पाप्या खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या आदी आतां आनी सदां सदां काल आमेन. हे म्हज्या जेसूस बोगोस आमकां निवार आमकां एमकाराच्या औषधातली वर स्वर्गांत सगल्या आत्म्यांक भोव करून चड गरज आसलेल्या तुझ्याच कोपान माये आमकां बाळगून दवर. तुझ्याच कोपान माये आमकां बाळगून दवर. तिसरो मिस्टर
अंकवान मारिया बालका जेजूक बेले शहरान गोरवाच्या गोट्यान मोनसाती मोदें पोरसूत जाली. आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराय जायज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता, तशीच आमची पातकां भोगोस, आनी आमकां ताळणेत पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मेरे कृपेन बलले सर्वेस्पोर जेतायसा ओस्तऱ्यामध्ये तू सदव आणि सदव तुझा पूत जेसू. भगवंती मरे देवाचे माये, आम्हा पाप्या खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मेरे कृपेन बलले सर्वेस्पोर जेतायसा ओस्तऱ्यामध्ये तू सदव आणि सदव तुझा पूत जेसू. भगवंती मरे देवाचे माये, आम्हा पाप्या खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मेरे कृपेन बलले सर्वेस्पोर जेतायसा ओस्तऱ्यामध्ये तू सदव आणि सदव तुझा पूत जेसू. भगवंती मरे देवाचे माये, आम्हा पाप्या खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मेरे कृपेन बलले सर्वेस्पोर जेतायसा ओस्तऱ्यामध्ये तू सदव आणि सदव तुझा पूत जेसू. भगवंती मरे देवाचे माये, आम्हा पाप्या खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मेरे कृपेन बलले सर्वेस्पोर जेतायसा ओस्तऱ्यामध्ये तू सदव आणि सदव तुझा पूत जेसू. भगवंती मरे देवाचे माये, आम्हा पाप्या खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मेरे कृपेन बलले सर्वेस्पोर जेतायसा ओस्तऱ्यामध्ये तू सदव आणि सदव तुझा पूत जेसू. भगवंती मरे देवाचे माये, आम्हा पाप्या खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मेरे कृपेन बलले सर्वेस्पोर जेतायसा ओस्तऱ्यामध्ये तू सदव आणि सदव तुझा पूत जेसू. भगवंती मरे देवाचे माये, आम्हा पाप्या खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मेरे कृपेन बलले सर्वेस्पोर जेतायसा ओस्तऱ्यामध्ये तू सदव आणि सदव तुझा पूत जेसू. भगवंती मरे देवाचे माये, आम्हा पाप्या खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मेरे कृपेन बलले सर्वेस्पोर जेतायसा ओस्तऱ्यामध्ये तू सदव आणि सदव तुझा पूत जेसू. भगवंती मरे देवाचे माये, आम्हा पाप्या खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मेरे कृपेन बलले सर्वेस्पोर जेतायसा ओस्तऱ्यामध्ये तू सदव आणि सदव तुझा पूत जेसू. भगवंती मरे देवाचे माये, आम्हा पाप्या खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या आदी आता आनी सदा सदाकाल आमेन. म्हज्या जेजूस बोगस आमकां निवार आमकां एमकोणाच्या औषधांतली वर स्वर्गात सगल्या आत्म्यांक भोव करून चड गरज आसलोल्यांक. तुझ्याच कोपान माये आमकां बाळगून दवर. तुझ्याच कोपान माये आमकां बाळगून दवर. चवथो मिस्तेर अंकवान मारयेन बालका जेजूक व्हेलो आनी भेटयलो देव तेंपलान आनी ताका सान सिमाच्या हातान दिलो. आमच्या बापा सर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराय आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां मुगोस आनी आमकां ताणेन पडोवं दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन बलले सर्वेस्पोर जेतायसा ओस्तऱ्यामध्ये तू सदव आणि सदव तुझो पूत जेजू. भगवंत मेरे देवाचे माये, आम्हा पाप्या खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बलले सर्वेस्पोर जेतायसा ओस्तऱ्यामध्ये तू सदव आणि सदव तुझो पूत जेजू. भगवंत मेरे देवाचे माये, आम्हा पाप्या खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बलले सर्वेस्पोर जेतायसा
उस्तऱ्यामध्ये तू सुदो आणि सुदो तुझो पूत जेजू भाग्यवान मरे देवाचे माये आम्हा पाया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेली सर्वेस पोचतायसा उस्तऱ्यामध्ये तू सुदो आणि सुदो तुझो पूत जेजू भाग्यवान मरे देवाचे माये आम्हा पाया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेली सर्वेस पोचतायसा उस्तऱ्यामध्ये तू सुदो आणि सुदो तुझो पूत जेजू भाग्यवान मरे देवाचे माये आम्हा पाया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान नमान मरिये कृपेन भरलेली सर्वेस पोचतायसा उस्तऱ्यामध्ये तू सुदो आणि सुदो तुझो पूत जेजू भाग्यवान मरे देवाचे माये आम्हा पाया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेली सर्वेस पोचतायसा उस्तऱ्यामध्ये तू सुदो आणि सुदो तुझो पूत जेजू भाग्यवान मरे देवाचे माये आम्हा पाया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेली सर्वेस पोचतायसा उस्तऱ्यामध्ये तू सुदो आणि सुदो तुझो पूत जेजू भाग्यवान मरे देवाचे माये आम्हा पाया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेली सर्वेस पोचतायसा उस्तऱ्यामध्ये तू सुदो आणि सुदो तुझो पूत जेजू भाग्यवान मरे देवाचे माये आम्हा पाया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेली सर्वेस पोचतायसा उस्तऱ्यामध्ये तू सुदो आणि सुदो तुझो पूत जेजू भाग्यवान मरे देवाचे माये आम्हा पाया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आदी आता आनी सदां सदां काल आमेन. म्हज्या जेजूस भोगोस आमकां निवार आमकां एमकोणाच्या औषधांतली वर सरका सगल्या आत्म्यांक भोव करून चड गरज आसतल्या तुझ्याच कोपान माये आमकां बाळगून दवर तुझ्याच कोपान माये आमकां बाळगून दवर. पांचवो मिस्तेर पुर्वेच्या दिसा सांडल्या उपरांत 3 दिसांनी बालूक जेजू देव तेंपलान मेवलो. आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुझें राज सामकां येवं तुजी खुशी स्वर्गात जाता तुजी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराय जाय आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव तशीच आमची पातकां भोगोस आनी आमकां तालनीन पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन भरलेले सर्वेस पोचतायसा उस्तऱ्यामध्ये तू सुदो आणि सुदो तुझो पूत जेजू भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पाप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरलेले सर्वेस पोचतायसा उस्तऱ्यामध्ये तू सुदो आणि सुदो तुझो पूत जेजू भगवती मरिये देवाचे माये आम्हा पाप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरलेले सर्वेस पोचतायसा उस्तऱ्यामध्ये तू सुदो आणि सुदो तुझो पूत जेजू भगवती मरिये देवाचे माये आम्हा पाप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरलेले सर्वेस पोचतायसा उस्तऱ्यामध्ये तू सुदो आणि सुदो तुझो पूत जेजू भगवती मरिये देवाचे माये आम्हा पाप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरलेले सर्वेस पोचतायसा उस्तऱ्यामध्ये तू सुदो आणि सुदो तुझो पूत जेजू भगवती मरिये देवाचे माये आम्हा पाप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरलेले सर्वेस पोचतायसा उस्तऱ्यामध्ये तू सुदो आणि सुदो तुझो पूत जेजू भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पाप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन.
नमान बरे कृपेन बोलले सुरेश पोषतायसा उसऱ्यामध्ये तू सुदो आणि सुदो तुझा पूजेसो भगवंती मरी देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बोलले सुरेश पोषतायसा उसऱ्यामध्ये तू सुदो आणि सुदो तुझा पूजेसो भगवंती मरी देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बोलले सुरेश पोषतायसा उसऱ्यामध्ये तू सुदो आणि सुदो तुझा पूजेसो भगवंती मरी देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बोलले सुरेश पोषतायसा उसऱ्यामध्ये तू सुदो आणि सुदो तुझा पूजेसो भगवंती मरी देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या आदी आता आणि सदा सदा काल आमेन. अमच्या जेजूस फोगोस आमकां निवार आमकां एमकोणाच्या औषधी वर सरकार सगल्या आत्म्यांक भोग करून सोड गरज आसलेल्यांक तुझ्या कोपान माये आमकां बाळगून दवर. तुझ्या कोपान माये आमकां बाळगून दवर. नमान राणी काकुतीचे माये तूंच गे आमचे जिवीत अमृत आनी बळवासो आमी पोदेशी एवेची बालकां तुका आमी उलो मागता ह्या दुखाच्या खोंडात आसतना सुस्कार सोडून रुडोन करून माये तुका प्रार्थना. आमचे दयाल शेरातिनी तुजी काकुतीची नदर घाल. तूं कोणवाले आनी मोगाल तूं लोभ आंकवार मारी ह्या परदेसा उपरांत तुजो पूत जेजू आमकां दाखय. भोव भाग्यवंत आंकवार मायेक फ्रांसीस पाप सायबाचे मागणे. तुजे राखणे खाल आमी आसरो घेता देवाचे भाग्यवंत माये. आतांचे गंभीर परिस्थितीन जेन्ना आख्खो संवसार संकोश्टाक आनी आकांताक सांपडला आमी तुज्या गोपांत उडून येता देवाचे आनी आमचे माये आनी तुजे राखणे खाल आमी आसरो सोदता. कोरोना व्हायरस पेस पिडे वेळार तुजी काकुत्सार नदर आमचेर घाल भोव भाग्यवंत आंकवार मारये. दुखी जाल्ल्यांक आनी आपल्या मोगाच्या मेल्ल्या खातीर रुडोन कोत्तोल्यांक भोव करून फावो ते परी मातयेक लावंक घडोना तसल्या मेल्ल्या खातीर रडटल्यांक तुजी बुजवण दी. आपल्या मोगाच्या पिडेस्तांचो हुस्को कोत्तोल्या लागीं राव. तेच परी हे पिडेची पोसोनी वाटावचे खातीर जांकां आपल्या पिडेस्तां लागीं रावूंक घडोना तांकां तुजी घोटाय दी. इकॉनॉमीचेर आनी नोकरेचेर परिणाम जातलो ह्या दुबावी फुडारा विशीं हुस्को काडटा तांकां भरवशान भर. देवाचे आनी आमचे माये हें व्हड संकोश सोंपूंक आनी बोरवासो आनी शांती नव्यान उदेवूंक देवा आमच्या काकुतीच्या बापा लागीं माग. पिडेंत पडलोल्यांच्या आनी मरून गेलोल्यांच्या कुटुंबाक बुजवण मेळूंक आनी तांचीं काळजां विस्वासान आनी खात्रेन भरूंक काना गांवांत तुवें मागलोले ते परी तुज्या देवीक पुता लागीं माग. दुसऱ्यांक साल्वार करूंक आपलें जिवीत रिस्कार घालतात त्या दोतोरांक नर्सींक भलायके खात्यांतल्या वावराड्यांक आनी आप कशेन वावुरतल्यांक राख आनी सांबाळ. तांच्या महान वावराक तेंको दी आनी तांकां बळ उदारपण आनी बरी भलायकी फावो कर. दीस आनी रात पिडेस्तांची सेवा कोत्तोल्यांक आनी गवळी खुसक्यान आनी शिव वर्तमानाक विस्वाशी रावूंक सगल्यांक आदार आनी सहकार दिवंक वावुरतल्या याज्ञिकांक तूं लागीं राव. भाग्यवंत आंकवारी
हे पिडेचेर जोयत व्हरूंक विज्ञानीक मोळार वावर कोत्तल्या भावा भयणीची मोना उजवाडाय आनी एक गुणातीक वखद तयार करूंक तांकां आदार दी. राष्ट्रीक फुडाऱ्यांनी जिविताच्यो मुलाव्यो गरजो शार्ती पावोवंक आदार जाय आसलोल्यांक जानवायेन, हुस्क्यान आनी उदारपणान मजत दिवशी कोर आनी लांब नोदरेन आनी एकचाराच्या मोनान समाजीक आनी आर्थीक प्रोश सुटावे करूंक ते वावरूंक. भोव भागिवंत मारये झुजाचीं हातयारां तयार करूंक आनी राशीक मारूंक दोडूक वचूचे सुवातेर फुडाराक असली व्हड संकोश्टां वाटावचे खातीर बरो सोद वावर करूंक पयशे खर्चूंक आमची अंतस्करणां जागोय. भोव मोगाल माये आमी सगोट एके भोव व्हड फामिलीची वांगडी म्हूण वळखून आमकां एकठांय कोत्तात ते संबंद उखलून दवरूंक आमकां आदार दी. हे वरवीं भावपणान आनी एकचारान आमी गरजेवंतांची आनी गरिबांची परिस्थिती सुदरावंक आदार दिवंक पावतल्या. आमकां भावार्थान मजबूत, सेवेन धिरादीक आनी मागण्यांत थीर कोर. मारये कोश्टवतल्यांचे बुजवणी टळमळटल्या सगल्या तुज्या भुरग्यांक विंगय आनी आपलो पदवेदार हात पाटलावन हे पेस पिडेंतली आमकां निवारूंक आनी मनशा जिवीत आदले परी नव्यान चालू जावंक देवा लागीं विनोती कोर. आमचे यात्रेन तारणाची आनी बोरवेशाची खुणां कशी तूं परजळटाय तर आमी तुका शरणां येता. एक कोनवाले मोगाल आनी दुलोप आग्वार माये. आमेन. tuam soro tukam bosung modung yeta Deva tutam so shivu Chivitu ka betong dita Deva tuam soro tukam bosung modung yeta Deva tutam so shivu Chivitu ka betong dita Bapa puta kot mia Mundur moy masasna Bapa puta kot mia Mundur moy masasna
बाबाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या देवा बापाची आनी आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा आनी शांती तुमचे सगळे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मोगाळ बाब निडू एका क्रिस्तांवाचें जिवीत खुशाल आसपाक जाय, संरसाचें आसपाक जाय. लायफ ऑफ अ क्रिश्चन शूड बी ऑफ जॉय एंड हॅपिनस. आनी हेच आमचो आतांचो पाप साहेब फ्रांसीस आपल्या कितलेशेच दाखल्यांनी दाखोळ करता. आमोरीस लाथेसे आनीक हे भाशेन जायती मोगळ बाब निडू तांणी बरोवपाक केल्यान हो चिठी आमकां काडल्यात. ताचेर एक क्रिस्तांव म्हणल्यार खुशालकायेचो संरसाचो मनीस अशें आमकां सांगता. आनी हेच्या शुभवर्तमानांत जेजू आपल्या शिसांक सांगता, न्हवरो तुमचे बरो सोर आसोसोर खुशाल जायात, दुखी केन्ना जायनाकात. ह्या दिसांनी घोडी आमी इश्टानो दुखी जाल्यार आमी भिरांतीन आमी जियेता, पूण जेजू आमचे बरोबर आसा. ह्या सुखांत आमी ह्या आसण्यान आमी जेजूच्या आसण्यान आमी वाडूंक हे मेसत आमकां देवाची कृपा मागुया. आनी मिसांत फावती बरी बांडगेचे खातीर आमच्या पातकांची दूख धरया. ज्या वेळार भोव करून ह्या पिढींच्या वेळार जेजूचेर आसण्याचेर आमचो भावार्थाचे बोलदेक आनी कुशाल आसचे बोलदेक आमी दुखी जाल्या भियेल्या दास्ती केल्या. देवा लागीं बोगसणे मागुया. आनी देवाचे बोगसणे ताकून सगळी मुळया. हांव पातकी सर्वपदवेदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणू म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता, मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदरून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो बोबड अपराध. ह्या पासो बागेन सुद्दां सांगवा मरे सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणू म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर पवित्र देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां भोगसूं आमकां सासणेच्या जिविताक पावूं. आमेन. सुमिया काकूत कोर, सोमिया काकूत कोर, क्रिस्ता काकूत कोर, क्रिस्ता काकूत कोर, सुमिया काकूत कोर. सोमिया काकूत कोर. हे मीस हांव भेटयतां एडवर्ड तेगल ह्या आमच्या बाबाच्या आत्म्या पासत देवान ताका सासणेचें सुख फावो करूंक हे मिसान ताचे पासत मागुया. आनी आयज जी आपलो वाडदीस आपल्या लग्नाचो दीस मनयता तांचे पासत मागुया. देवान तांचेर आशिर्वाद घालूंक आनी पिडयेत आसा ती बाब भयणां बेगीनूच बरी जावंक हे मिसान तांचे पासत प्रार्थुया. प्रार्थुया. देवा आमचे बापा, तुजी कोरी भुरगीं आमकां करून उजवाडाची भुरगीं जावच्याक तुवें आमकां आपयलें. कोडेपणाच्या खाळोकान आमी बुडूंक दिवं नाका. बगोर तुज्या स्वताच्या उजवाडान आमकां सदां जियेशें कर. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताचो करो देव तुजे सगळे पवित्र आत्म्याचे एकपडांची येता आनी रातभर चलयता सासूच्या ससनांक. आमेन. आमोस प्रवादाच्या पुस्तका वेलें वाचप. सर्वेस्पोर अशें म्हणटा, त्या दिसा दाविदाचो मोडलोलो तोंबू हांव नव्यान उबारतलो, ताच्यो वेरो सारक्यो करतलो आनी गोट्टान जाल्लो तो नव्यान उबो करतलो आनी आदी आसलो तसो हांव नव्यान बांदतलो. हे भाशेन एदोमाच्या उरलोल्यांक आनी जांचेर मोचें नांव उचाल्लोलें आसा त्या सगळ्या राष्ट्रांक ती आपल्या ताब्यांत करतली अशें सांगता तो सर्वेस्पोर आनी तो तें शांती पावयतलो. पळयात, असले दीस येतात. सर्वेस्पोर उलयता की शेतां नागरां फुडें पीक येतलें आनी
रोयनांत फुडें दाकाचो रोस मेळटलो. पर्वताचो नवो सोरो पाजोतलो आनी दोंगरार वयल्या तो व्हांवत वेतलो. तेन्ना इस्रायल म्हज्या पोरचेक हांव परतून ताचे देसान हाडटलों. मोडलेलीं शारां ती नव्यान बांदतलीं आनी तातूंत रावतलीं. दाकां मोळे लायतलीं आनी सोरो पियेतलीं. पोरसूं लावन ताची फळां खातलीं. हांव तांकां तांचे देसान व्हरून लायतलों आनी हांवें तांकां दिलां त्या देसांतलीं कोण तांकां उपटून काडचो ना. हें सांगता तो सर्वेस्पोर तुजो देव. देवाचें उतोरें. देवाचे व्हड उपकार. आमचो जबाब. सर्वेस्पोर आपले पोरजेक शांतीची खबर सांगता. सगळीं म्हणया. सर्वेस्पोर आपले पोरजेक शांतीची खबर सांगता. सर्वेस्पोर सांगता तें चीत दिवन आयकता. खरें शांतीची खबर देव सांगता. आपले पोरजेक आपल्या भक्तांक सगल्या काळजान आपणाशीन परतोल्यांक शांती. जबाब. सर्वेस्पोर आपले पोरजेक शांतीची खबर सांगता. मोग आनी विस्वासीपण एकामेकाक भेटता. नीत आनी शांती एकामेकाक वेंगेन घेतात. विस्वासीपण भुमेंतल्यान उपजतलें आनी स्वर्गार थावन आमचेर देंवतलो नितीचो उजवाड. जबाब. सर्वेस्पोर आपले पोरचेक शांतीची खबर सांगता. सर्वेस्पोर म्हणटा आपुणूच आमकां सुभागी करतलो आनी आमची भूंय जातली सुफळ पिकाळ. नीत चलून येतली ताचे मुखार. ताच्या पावलांनी पावलां घालून येतली शांती. जबाब. सर्वेस्पोर आपले पोरचेक शांतीची खबर सांगता. उद्गार. सोमी म्हणटा म्हजी मेंढरां म्हजो तालो आयकतात आनी हांव तांकां वळखतां आनी ती म्हजो पाटलाव करतात. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. मातेवा पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोमान तुका सोम्या. जो अशें शीस जेजूस अशें आयल्यान ताणें म्हणलें आमी आनी फारिजीव उपास करता पूण तुजें शीस करिना तें कशें. आनी जेजून ताका सांगलें आपणा बरोबर न्हवरो आसोसर न्हवऱ्याचे पावणी दुकांत आसूंक जाता जायत पूण न्हवऱ्याक तांचे सुशिलो काडून वचो वेळ पावतलो आनी तेन्ना ते उपास करतले. पोरण्या आंगोस्त्राक नव्या लुगटाचो कोपो कोणूच मारिना कित्याक तो आंगोस्त्राची सुतां ओडून काडटा आनी फाळो अदीक विकोड जाता. न्हय म्हूण नवो सोरो पोरण्यांनी बुरल्यांनी बुरिनात. बरी जाल्यार बुरलीं फुटून सोरो व्हांवतलो आनी बुरल्यांचो इबाड जातलो. ना, नवो सोरो नव्या बुरल्यांनी बुरतात आनी दोनूय बरीं उरतात. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमानें. वखाणी तुका क्रिस्ता. मोगळ बाब निडू एक फावटी एक मनीस आयलो आनीक एका सादूशी हे भाशेन ताणें एक प्रश्न घातलो वो आपली एक चिंता प्रॉब्लम घेवन आयलो. आनी प्रॉब्लम म्हणल्यार कितलेशीच मागणी करूं केन्नाच ताका शांती मेळना. ही नेवर फिल्स दॅट पीस हो कुशालकाय मेळना. पूण जेन्ना तो सादूक पळयता तेन्ना सादूचें मुखामण सारकें शांत कुशाल आसता
आनी ते विचारता कशे भाशेन हें सादूं तुका. पूण हांव जाल्यार सदांच टेन्स, म्हाका जायती चिंतनां येतात. आनी तेन्ना हो म्हणटा ताका, बरें आसा, तूं फाल्यां म्हज्या घराक फुडल्यान एक ग्रावंड आसा, त्या ग्रावंडाचेर यो आनी येताना कोट्टी घेवन यो आनी कोट्ट्यांत उदक घाल. आनी हे मोगळ बाब निडू हो सांगता. आनी दुसरे दिसाक हो मनीस कोट्ट्यांत उदक घालूंक येता. आनी त्या वेळार साधू ताका सांगता, बरें आतां हें उदक घायलां तें घेवन हे भाशेन 5 रावंड मार आख्खे ग्रावंडाक. आनी हे भाशेन 5 रावंड मारून येतूच साधू तुका विचारता, हे 5 रावंड मारता आसतना तुजें ध्यान कोणाचेर आसलें? तुजें ध्यान उदकाचेर आसलें वो तुजें ध्यान देवाचेर आसलें? आनी तो म्हणटा, म्हजें ध्यान मन हें उदकाचेर आशिल्लें, कित्याक हांव भियेतालों उदक आनी पडत खाला आनी कोट्टी पडत. आनी तेन्ना मोगळ बाब निडू साधू ताका म्हणटा, हेंच तुजें प्रॉब्लम. तूं इतलें मागणें कोत्ता पूण तुजें ध्यान देवाचेर आसना, तुजें ध्यान सगळे भायल्या वस्तूंचेर. आनी तेन्ना मोगळ बाब तो म्हणटा, तुका खरी कुशलकाय जाय, देवाचे आसण्याचेर तुजें ध्यान दवर. बी फोकस ऑन द प्रेजन्स ऑफ द लॉर्ड. इतलेंच पुरो. फुडाराक कितें जातलें वो आतां कोण आतां कशें जिवीत सारतलो तें पळोवं नाका. आनी हेंच कितें आज मोगळ बाब निडू जेजू ह्या शिसांक सांगता. हे फारिजेव आनी दुसरे मोगळ बाब उपास करताले आनी जेवाचे शीस येतात आनी जेजूक विचारतात, तुजे शीस कित्याक उपास करिनात? पूण फारिजेव कोत्तात, पूण तुजे कित्याक करिनात? आनी तेन्ना मोगळ बाब निडू जेजू ताका सांगता, न्हवरो तांचे बरोबर आसोसऱ्यान ते कांयच उपास करचे नात. न्हू जेजू कित्याची खबर सांगतलो? जेजू आपली खबर सांगतलो. आदीं न्हू इज्रायलांत कितें करताले, न्हवरो आनी जेन्ना व्हंकल काजार जाता तेन्ना आमची व्हंकल न्हवरो ती भोंवडेक वेतात, ती हनीमुनाक वेतात. पूण त्या काळार न्हू इज्रायलांत ती हनीमुनाक वचनासलीं, ती घरांच रावतालीं. आनी काजार जावन घरांत रावतूच जायतो लोक ताका वीश करपाक येतालो. आनी ते दीस जाले जावंक ताचे कुशालकाचे दीस आसले, कित्याक जायतो लोक ताका भेट करूंक येता, 1 सोमन 2 सोमन, आनी सदींच कुशाल. आनी असलीच कुशालकाय मोगळ बाब निडू जेजू म्हणटा आसूंक जाय तुमचे सोबे. म्हज्या शिसां सोबे असली कुशालकाय आसपाक जाय की ते कुशल आसात, हांव तांचे बरोबर आसा म्हूण. आनी उपास करता तेन्ना ताका उपास करपाची गरज ना, कित्याक हांव ताचे बरोबर आसा. आनी तुमी जाणात, उपास करता तेन्ना हे फारिजेव कितें करताले? तोंड मोगळ बाब म्हणून काळें करताले. आयज जेन्ना भायल्यान तुमी पळयतात पावस आयला आनी पावसाची कुपां काळीं आसा, ते भाशेन हांचें तोंड सारकें काळें आसतालें, कित्याक सगल्याक दाखयताले ते उपास करतात म्हूण. जेजू म्हणटा, हो उपास तुमचो बेस्तो भायल्यान लोकांक दाखोवंक, पूण खरो उपास तुमी तुका आनी बापाक पळोवंक कर. इतलेंच पुरो. लोकांक दाखोवंक करिनाका. आनीक आमचो आतांचो पाप साहेब पासून म्हणटा, आतांची क्रिस्तांव तो म्हणटा आख्खे जिवीतभर कितें करतात? कॉरेज्म करतात. The life of the Christians, of modern Christians, looks like throughout their life they are celebrating Lent. There is no Easter in their life. सदांच Good Friday. हे भाशेन सारकें बाबडें तोंड करून आसत. आनी आयज पासून जेजू म्हणटा, म्हजीं पाटलावदारां कुशाल आसपाक जाय. म्हजीं पाटलावदारां कित्याक हांव ताचे बरोबर आसा. बिकॉज ऑफ माय प्रेजन्स दे शूड फील जॉय, दे शूड फील हॅपिनस. तर आयज आमकां हो संदेश घेवया, जेजू आमचे बरोबर आसा. भोव करून ह्या पिडेंचे वेळार कोणी आमकां भिरांत येता, दूख येता, दास्ती येता, कितें जातलें आमचें, केन्ना इलाज, केन्ना वॅक्सीन मेळटलें आमकां, वो म्हाका गोळी जातली काय ही पिडा.
पूण जे मेरेन आमी देवाचेर पदवेचेर व जेजूच्या आसण्याचेर आमचो भावा दवरिनाव सनो ही भिरांत आमचे सोशिली वेचिना तर दिसपट्टी जेजूच्या आसण्याचेर आमचो विस्वास धरूंक कुशालकायेन आनी शांतीतायेन आमी जिवंक देवाची मजत आमकां मागुया अशें जावं. Pituitami amci dana, das borobor amci sitna, mantatos licor bordana, bodol somia amci mona, ditato cavula vola, bodol amci sheta mola, utput kochako dik forla, magdawami tuji bala. मोचे बाबंदे आमचे बलिदान सर पवित्र देवा बापाक म्हणतात असलें सामोर मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सोबेच्या आदवाक सर्वेस्पोर मानून घेवं. देवा आमचे बापा मनीस जाल्यार तुज्या एकल्याच पुतान आंकवार मरयतना जुल्म घेतना तिचे आंकवारपण इबाडूंक ना पूण विचित्र तरेन तें पवित केलें. आपणें घेतिल्ल्या मनशा सैम्या वरवीं आमकांय आमच्या पातकांतली निवारून तो पवित करूं आनी अशें आमची पिडवणी तुका मानतात तसली जावं क्रिस्तांव आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पूर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां बारुया. आमी ती सर्वेस्पोरा थंय उबारता. सर्वेस्पुराक आमचे देवाक दिन वाचुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्पुरा पवित बापा सर पवित्रा सासुचे देवा सर काळी आनी सर ताई आमी तुका दिन वाचूंक फावो हो कायदो निचो आनी आमच्या फायद्याचो. मोगान आमी ताचें मरण सुमरमतां जिवे बाबार्थां ताचें पुनर्जीवनपण पुरगटां तीर बोरभाशान ताचें मैमेवंत देण्याक कोत्रेकतां देखून आतां देवदूतां भक्तां सांगाती निरंतरी तुजी स्तुती आमी पुरगटां. पवित्र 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 दरबारांचो सर्वेस्पोर तूं स्वर्ग आनी संसार भरला तुज्या वैभवान ओंसर्गी तुका जय जय सर्वेस्पोराची नांवी येता ताका जय ओंसर्गी तुका जय जय. बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागतां जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कोस मरून सुसूंगाच्या आदी ताणें उडो घेतलो तुका दिन वाचून तो मुडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोरची. तेच पोरीन जेवणाचो सणे काज घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें तुमी सोमेस घेयात आनी पियात ही म्हज्या रक्ताची काल्ज. नवे आनी सास्तीक कोरडाचें रगत पातकांचे बोक्सणे मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस तुमचे पासत हें वारवतलें हें म्हजें उगडासाक करात. आमी पयलो जबाब दिवन बाबाचो गुरपूर घुटुया. सुमिया जेजू तुजें मरण आमी समरमता तुजें पुनर्जीवनपण आमी परगटां तुज्या आयल्याक आमी आवतरेकता.
बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भोक्तीपणे उडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सरमणीची काल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केल्यान देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कुडून रगत शेवतले आमा सुमेस्तांक पवित्र आत्मा वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा की तुमीचेर विस्तारले तुजे पवित्र शुभेचे उडास कर आनी फ्रांसीस आमचे बागीन बापा फिलीप नेरी आमचे गोली बापा आनी सगळे यादनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय पुनर्जीवनपणाचो बरवास्तो धर्मिल्ल्यान ते आमचे बाबा बरीची काकूत कर तांकां तुजी शागोती मेळ्ळ्या समेस्तांक तुजें पयसुडीत म्हाका मोड पळोवंक फावो कर त्या मिसान वांटो घेता तांचेर आशिर्वाद घाल तांची दया कर म्हूण आमी मागता अशें अंकवार मरे देवाची माय सांगाती तिचे पोती भाग्यान जुजे भाग्यान दंडता आनी सर्व कडेन तुका मानवल्यान ते सगळे भक्तां बरोबर सासणेच्या सुखान आमकां वांटो दी तांच्या संगता तुजी उमेद गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू संगता त्याच जेजू ताईं पवित्र आत्म्याचे एकपडान सर्व पवित्र बापा सर्व वंदन आनी वैभव तुका सासणेच्या आसता आमेन. आमच्या जिवितांत सदांच आमी देवाचे काकुतीचेर पातयेवंक देवाच्या आसण्याचेर पातयेवंक देव आमचे मदीं आसा तो जिवो आसा आनी हाका लागून हांव कोणाक भियेना हांव कुशल आसता तर आमची सगळ्यो काळजाची भावना मागणी त्याच देवाचेर पातयेवन आमचे बापा म्हणटा देवाक उबारुया आमचे बापा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी गोशी सरकार सदा तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपडो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगूस आनी आमकां तळ्ळेन पडूं दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परा सर वाड्यांतली आमकां निवार दया करून जिवितांत सवस्की आमकां निसुगीच्या सुखाक आनी आमच्या सुरवणारा जेजू क्रिस्ताच्या छणेक आमी बरभाशेन नोतरेकता तर आमकां तुजी दया काकलुतीन सर पातकांनी सुटोय आनी सर म्हाका तांतली वाटाय कित्याक राजवटी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या आसा सुमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांची न्हय पूण तुजे पवित्र शुभेच्छा बाळताचे दिश घाल आनी तुजे कशेय प्रमाणे तिका शांती दियान तूं तुका एकपडान सांबाळ जो जियेत आनी राजभूत उलयता सासूच्या सासनांक आमेन. शिम्याची शांती सुद्दां तुमची सवे आसूं तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक म्हाका शांती दियात देवाचे शिळे संवसाराचे पाप काडलेले आमची काकूत कर देवाचे शिळे संवसाराचे पाप काडलेले आमची काकूत कर देवाचे शिळे संवसाराचे पाप काडलेले आमकां शांती दी. सुमियाची क्रिस्ता तशी करून रगत हांव शेण घेता ती म्हजेर जोडटी आनी कास्तड्यान आसांक पूण तशी काकुतीर म्हजे येतमेन तुजी स्कुडीक बरें केलं कर दिवं हो जण आसा जिबू जेजू जो आमकां जण एकल्याक खुशाल जावंक बो करून कोसांच्या वेळार खुशाल रावंक उलो करता तशें जेवणाक तुमी सगळीं हांगा सगळ्यान ती सुभागी सुमिया तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एका तुज्या सुत्रान सुत्रान म्हाका म्हाका भलायकी भलायकी मेळटली. मेळटली. म्हज्या जेजू भोव पवित्र संस्कारान तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां सोगता परस तुजो हांव मोग करतां जेजू आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवूंक हांव आशेतां ह्या वेळार तुज्या भोव अमोलीक मास रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां म्हज्या काळजांतूच आसलेल्या परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवटां तुजे सोरशिल्लो कोडसोरूंक कदीच म्हाका निर्मू नाका आमेन.
तान लागल्या ओतम्यान जेजूशी येया सुखो नासलोले जोरीतले पिवून दादोशी जाया तान लागल्या ओतम्यान जेजूशी येया तुको नासलोले जोरीतले पिवून दादोशी जाया तुझेशी येता जेजू आमचेशी तूं राव जेजू तूं एकलोच आमचो विस्वास तूं आमचो विस्वास कोविड-19 पिडा सोंसतल्यांक आमचो सांगात दिवंक मागणें. दयाल देवा, सगळ्या रोचणेक तूं तुजो मोग दाखयताय. संवसारांतल्या वेगवेगळ्या सुवातांचेर कोरोना व्हायरस पिडेक सांपडलेल्या खातीर आमचें मागणें दोळेन आयकून घे. ही पिडा आयल्या ती बेगीनूच नपयत कोर. ही पिडा जाल्ल्यांक पेकोवणी पिडेक सांपडलेल्यांक आनी तांच्या कुटुंबांक फावो ती घोटाय दी. सोदपूस कोत्तल्या वयजांक हे पिडे आड झुजूंक बेगीनूच वासीन सोदून काडूंक तांच्या मनांत घाल. पोरजे खातीर फावो तसले पावलां मारूंक सरकारी आनी भलायकी अधिकाऱ्यां पासत आमी मागता. हे मागणें आमी कोत्ता त्याच क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. उबी रावया. प्रार्थुया. सर्वेस्पर आमचे बापा, जेजूच्या कुडी रोगताचें बलिदान जेवण तुज्या जिवान आमकां बरू. हे परी सदां तुका मोगान एकवटून सासणाक तोता तसलो फोड आमी काडूं. हे आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमची सवय आसूं. तुमची सवय आसूं. सगळा देव बाप पुत्र आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालो. बसून ह्या क्रिस्ताची शांतीन तुमकां धाडटा. देवाची व्हड उपकार. आयकोल्या उतराच्या उजवाडान संवसारांत आमी वचूंक जाय. जिविताच्या उंड्या पोसना संवसारांत आमी वचूंक जाय. एका मोगान आनी भावादार सदांच करी क्रिस्तांव जावच्या. सासणाच्या जिविता वाटेक तूं आमकां सांबाळू दुनिया. एका मोगान आनी भावादार सदांच करी क्रिस्तांव जावच्या. सासणाच्या जिविता